नमस्कार. आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या सावड्डे पंचायत प्रभाग भितर आसा ते आसा आमेउदक हांगा जे सांतोण ह्या वाठारांत भितर आसा आनी ह्या वाठारांत जर पळयत जाल्यार हांगा दोन फॅक्टरी चलता. तितूंतली आसा एक आसा ती आसा गोवा स्पॉन्ज प्रायवेट लिमिटेड ही कंपनी आनी ह्या कंपनीचे आमी वारंवार न्यूज करताले. इलिगलिटी आसा किंवा ज्या पद्दतीन वस्ती आनी ज्या पद्दतीन भायली लोक थंय रावता जवळ जवळ हजारांनी जे कामगार रावता आनी तेंची एक बस्ती जाल्ली आसा आनी बस्तीक सुद्दां इलिगल भरपूरशी कामां हें चलता. हे आमी वारंवार दाखयल्लें पूण पंचायत आसतली किंवा थंयचें एडमिनिस्ट्रेशन आसतलें हें खंय तरी एक दोड लागून आसलें. आनी आयज जर पळयत जाल्यार आयज सकाळीं फांतोडेचेर IT डिपार्टमेंट जे आसा तेंच्यांनी तेंचेर धाड मारलें आसा. आमी अशें आयकलां की जेन्ना कंपनीचेर धाड मारचे पयलीं ते ओनर जे आसा तेंच्या बंगल्याचेर सुद्दां धाड मारलेलें आसा. म्हणटच जर तर कंपनी लिगल आसा किंवा कंपनीचो वेव्हार जर लिगल आसा जाल्यार IT सारकी जो डिपार्टमेंट आसा ते कित्याक लागून हेंचेर रेट मारता हें पळोवपाक जाय. सकाळचे 12 वरां जाले अजून तेंची इन्क्वायरी चालू आसा. त्या ह्याच पंचायत सावड्डे पंचायत एक पंच जो आसा तो पंच सांगता की कॅज्युअलिटी ही चलोन गेले आसा म्हणटले IT डिपार्टमेंट आसा हो बेकार पडलो काय कितें काय ह्या पंचाक खंय तरी मोठे कितें तरी सावध ह्या कंपनी कडेन मेळटा हेवूच चर्चेक खंय तरी उत येयल्लो आसा. म्हणजे जेन्ना असली स्टेटमेंट करता किंवा कंपनीची अशी जेन्ना रेट पडटा तेन्ना कंपनी खंय तरी बेकायदेशीर वेव्हार हो चलता हें पळोवपाक मेळटा. भितर जर ITन जो आमी म्हणटा ASIF जो फोर्स आसा तोवूय बरोबर हाडला आसा. जर तर कंपनी जर लिगलिटी सगळी चलता किंवा कन्स्ट्रक्शन जर तेंची जे एक्स्ट्रा कन्स्ट्रक्शन बांदलें आसा तें जर लिगल आसा आनी हे जर सगळें वेवस्थीत आसा जाल्यार ह्यो कंपनीचे रेटी कित्याक पडटा हेवूय बीन विचार करपाचे आनीक विनिमय करपाची एक क्षण येयल्लो आसा. ह्या कंपनीक जो वेव्हार कितें चल्लेलो आसा आमी वारंवार तुमकां दाखयल्लो आसा आनी ह्या वेव्हाराचेर सुद्दां लक्ष दिवपाक जाय. ऑथॉरिटी जागी जावपाक जाय. मामलेदार आसतलो डेप्युटी कलेक्टर आसतलो हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून तेजें इन्स्पेक्शन करपाक जाय. आयज जे पंच आसले ह्या कंपनीचे जगपी अशे हे पंच आसा आनी हे पंच जे आसा ते कंपनीच्या वाटेन लोकांक थंड करपाक पळयता. लोक जर कंपनी वाटेन जर उलयता आमी जे आमे उदक पळयता आम्या उदकाक जर पळयत जाल्यार लोकांच्या घरांक जी काळी भुकटी आसा ती भुकटी जी आसा ती घराक पडलेली मेळटा कपड्याचे मेळटा किंवा तेंची केळी आसा बागायत हितून मेळटा. पूण ह्या लोकांक काय मेळना. ह्या लोकांक जेंची मशिनरी आसा ती मशिनरी कामाक लावपाक मेळना. पूण भायली लोक जे आसा जे आवटसायडर आसा तेंची मशिनरी किंवा गाडयो सगळे धंदे चलता. पूण गांवच्या लोकांक ह्या कंपनीचो कांय बेनिफीट ना. हेजे पयलीं सुभाष देसाय जो आसा तेणी आमचे कडेन उलयल्लें आनी हे अशे जे पंच आसा हे अशे पंच सदांच ह्या कंपनीक सपोर्ट करपाक रावता आनी इलिगलिटी आसा ती धापून दवरपाची प्रयत्न करता. आज जेन्ना ITन जेन्ना रेट मारली ते अनेक तेंचे डॉक्युमेंट आसतले कंप्युटर आसतले हेजी चवकशी जातलीच आनी अशी जाता आसतना फाल्यां हे सविस्तर जे आसा वृत्त हे फुडें येतलें लोकांक कळटलें. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.